त्याच्या दुसऱ्या वाचपाक आमी पयलें नियाळ करया. कोरिंथकारां पयलें पत्र वस्वर 1:1-3 कितें म्हणटा, वयर कितें म्हणलां? नमान देवाचे कुशेप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावं. कोणाचो धर्मदूत तो? सभे सोगी, संस्था सोगी, खंयच्या वडिला सोगी सांगा. सारकें उतार तुमच्या मतीन कसया. तुमी जायचे सेवाक मागीर आमकां आयको मेळटलें पयल्या वाचपांत जायचे सरस्वराचे सेवाक. हांगा पावल म्हणटा हांव कोणाचो धर्मदूत? जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जेजू जावं. क्रिस्ताचो धर्मदूत. हांगा 7th आसलें देवाचें उतर दिवचें हर एकल्या भावांनी म्हणाचे सा पावला बरी हांव म्हज्या जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत. देखून तो हांगा ह्या एकाच जाग्यार ना सभा, ना संस्थो, ना सांदेपण मेंबरशीप. तुमचें नांवां दाखल जाल्यां तांकां? ना भियेनाका, जायनात. थंय जायचे म्हणजे शिकोवण्यांत हांवें सांगिल्लें न्ही गे, पयत पुसा सगळ्यो संतोशाची खबर, एक मात कंतीची दुखाची खबर आसा. कितें? जर तर तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरोवंक ना, ती जाता तुका आनी म्हाका आमकां दुखाची खबर. आज हांगा आसल्या तुजें म्हजें म्हाका आयकतल्या संवसार भर आयकतल्या हर एकल्याचें नांव खंयसर बरोवन आसा जे न्ही. फिरगजीच्या हांगा इन्नरिलिंग रेट्टीट वेळार एक भयण हांगा रोडोन म्हणाली हांव गेली विगारा सरशी कितें तिका जाय आसलें आशेंत दिना म्हणाले. लुवा दाखोवन हाड म्हणालो खंय. तो आशेन गरज ना तुका, ती सर्टिफिकेट तुका गरज ना, तुजी मॅरेज सर्टिफिकेट तुका गरज ना, तुजी बॅप्टिझम सर्टिफिकेट तुका गरज ना, पण तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरयलां आंगे म्हणल्यार चड गरजेचें. तें खंय बरोवन घाला? त्या जिवितांत, ससनाच्या जिवितांत, सर्गीच्या जिवितांत. असा बार जाणांक ही भिरांत ना. देखून हांगा आसात न्ही आमचे 7th भाव, घट्ट आसात, नीट फिट्ट आसा, धैर्यान आसात. खंयच्याय संवसारी रितीन कोणी दिना नाका दवर साहेब म्हणटात न्ही गे, बरें कर न पातोळी कर आनी खा म्हणून. हांगा सा पावला काय का हांव जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावं. जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत. हांवें सांगलां न्ही गे, ही सभा न्ही, हो संस्था न्ही. हांगा म्हज्या उपरांत आतां आसतले भाव आसा ते धर्मदूत जावन मागीर धर्मदूत उप जातले. हांगा भियेनाकात, आपच्यान उप जातले त्या काळाक. देव तांकां विंचतलो आनी धाडटलो. जे अंगत आसतना तांकां तरबेती दितलो. कशें जेजू सवासून शिस शिकले आनी शिसा सवय आसून तांचे सांगात आसले शिकले आनी शिस गेल्ल्या उपरांत तांच्या सांगाता आसले दुसरे सांगाती शिकून सुवार्ता मुखार सावन वचोन रावले रावाना केदिंगस रावाना. देखून सा पावला बरी जाया धर्मदूत क्रिस्ताचे. आनी कितें म्हणटा तो? जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावं आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसा ताच्या सांगात आसल्या ताका म्हणटा आमचो भाव. कोणा तें भाव? कोणा तें तो भाव? कित्याक तोय वळखला जाल्यार तूंय वळखला जाल्यार आमी दोग जेजूक वळखला जाल्यार आमी कोण? मासा रक्ताचे बाबाव न्ही. ह्या मासा रक्ताच्या बाबांचो संबंध सोडा भाव भयणीनो. कितें उपकारता? पर गांवांत आसले तूं पिडेस जाल्यार तुका पळोवंक येता ते, तूं मेल्ल्या उपरांत धांवन येतात खंयच्या कर्माक.